Truck owners are up in arms since there have been 8 or 9 truck battery thefts in the Samode and Kurchurim areas. The truck owners claim that the thefts occur at night and that thieves are active in populated areas. Kurchurim Samode truck owners met the Kurchurim police and submitted a memorandum to nab the battery thieves. पयर चवथीसा माझी बॅटरी काडलेली आणि हे दिसांनी कंटिन्यू बॅटरी काडीता. आता आमी सगळे एक जाल्यार मातशें पुलिसांक रिक्वेस्ट करपाक बाबा हें कितें जाता पळय तेजें मातशें हँडल कर म्हणून. कित्याक एवरीडे बॅटरी चोरता खंय दड्यार सावड्ड्यार कुडचड्यार सगळ्या बॅटरी चोरिता. लोकां कडेन बॅटरी ऑफर जावपा न्हू घालपाक झगडीत हे चोरता पळय तांकां कशें तरी PIन मातशें हेजेर एक्शन घेवन तांकां कितें सांगपाचें. आता कितले दीस जाल्यात कितले तेंप जाल्यात चोरत ना म्हणल्यार गणपती चवथ जाले जाल्यार कोमेसा ना 5-6 कडेन बॅटरी चोरल्या. 2 मोराल्या कुडचड्यार म्हणटा 2 कडेन चोरल्या सामकी एकूच वाड्यार आणि दुसरी म्हणटा दड्यार काले चोरल्या आणि शळवणाय चोरल्या. हांगा अशी घटना घडल्या. काल राती 2 बॅटरी व्हेल्यो. हाजे पयलीं दड्यार 4-5 बॅटरी व्हेल्ल्यो अशें करून शेळवणो व्हेल्ल्यो अशी 7-8 बॅटरी सद्याक कोणे राती कोण चोरता कितें म्हणटा तें कांयच कळना. कित्याक गाडी अशी रस्त्यांनी आसता लोकांक घरा कडेन आसता. घरा कडेन येवन सुद्दां व्हेल्ल्यो आसा. तेन्ना ही एक टोळी आसा ती टोळी पुलिशेन बेगींतल्या बेगीन धरपाची गरज आसा. ताणें पेट्रोलिंग वाडोवपा जाय कारण खंय तरी अशी जेन्ना बॅटरी कंटिन्युअसली चोरी जाता तेन्ना हांव PI कडेन उलयलां. PIन सांगलां म्हाका की आपूण पेट्रोलिंग वाडयता म्हणून. 5 ट्रकाचे हांव दड्यार गेलो म्हणजे दड्यार जवळ 3 ट्रकाचे बॅटरी काडल्या. केन्ना रातची करता हे? रातची करता रातची. हेजी पयलीं अशें जातालें केन्ना? केन्ना जायना. आनी तुमी कंप्लेंट बरयल्या? कंप्लेंट बरयल्या. कितल्योश्यो तुमगे गाडी म्हणले तुवें? आमचे दड्यार 3 गाडयो काडल्या. बॅटरीचो कॉस्ट कितलो आसता? 12,000 आता हे पार्क केल्ले कडेन व्हरता? दड्यार जाले 3 जाणां म्हागेली बाहुली आनी 10-20 गाडी तेंची बॅटरी चोरल्या. हे 10 तारखेर रातची घडलां. कित्याक 10 तारखेर सांजची 3 हांवें गाडी पार्क केल्ली आनी 11 तारखेर बाहुली चोरली म्हणून कळ्ळें. म्हाकाय खबर ना बाहुली. आनी 12 तारखेर गेल्यार मागीर गाडी बॅटरी नासली. 10 तारखेर 3:15 हांवें गाडी पार्क करून दवरलें. 10 तारखेर रातचें ते 11 तारखेर सकाळचें हे घटना घडल्या. मागीर 11 न्हू 12 तारखेर म्हाका जेन्ना म्हाका कळ्ळें भाऊ कळ्ळें खंय 11 तारखेर हें जालें म्हणून म्हाकाय कोणें हें कळ्ळें. म्हाका 12 तारखेर हांव गाडी कडेन गेल्यार बॅटरी ना. Like, subscribe and get notified.